केंद्र तशेंच गोंयांतल्या भाजपा सरकाराचेर फाटल्या 4 वर्सांत गोंया खातीर कांयच करूंक नाशिल्ल्याचो आरोप जाता. मात हो आरोप फटीचो. काँग्रेसीक 63 वर्सां राज्य करून ते जमले ना, ते भाजपा सरकारान फकत 4 वर्सां केला अशें गोंयचे कायदो मंत्री फ्रांसिस डिसुजा हांणी म्हळें. केंद्र सरकाराक 4 वर्सां पुराय जाल्या निमतान ह्या सरकारान केल्ल्या वावराचो नियाळ दिवंक घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. ह्या वेळार तांचे वांगडा आदले कला आनी संस्कृती मंत्री दयानंद मांद्रेकार हाजीर आशिल्ले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पुराय देशा खातीर जो वावर केला तो आयज मेरेन खंयच्याच पक्षान जावं प्रधानमंत्र्यान करूंक ना अशें डिसुजा हांणी सांगले. विरोधकांनी सरकाराचेर टिका करची मात ती गरजे भायली आसची न्हय अशें तांणी मुखार म्हळें. तरेतरेचे तेणेन स्किमी घालून गरीब लोकांक वयर काडपाचो प्रयत्न केला. म्हाका दिसता इतके फास्ट काम खंयच्याच पंतप्रधानान करूंक ना, खंयच्याच पक्षान करूंक ना. म्हणटकच आमकां सेलेब्रेट करपाचें कारण आहा. वी कॅन सेलेब्रेट वॉट वी हॅव डन, नोबडी एल्स डन. आमी जें केलां पळय दुसऱ्या पक्षांनी खंयच्याच करूंक ना. काळो पयसो भारतान हाडप दिसता तितले सोपे न्हय. हो वावर करताना आंतरराष्ट्रीय नेम पाळचे पडटात, आंतरराष्ट्रीय संबंध सांबाळचे पडटात, कांय वेळार नवे कायदे करचे पडटात. गुन्यांवकारी कोण हे आमकां खबर आसा, मात तांकां कायद्या प्रमाण ख्यास दिवंक जाय अशें डिसुजा हांणी म्हळें. म्हण गरजे शिवाय टिका करप ना, थोडे गोश्टींक टायम लागता. सर्वांच आतां फॉरेन ब्लॅक मनी हाडपाक टायम लागता, कारण ते इंटरनॅशनल ट्रिटी आसतात, तेंचे कायदे आसतात. तितके सोबे न्हू उखल पयशान हिंदुस्थानांक हाड, तितके सोबे न्हू. इंटरनॅशनल रिलेशन्स आसतात म्हणटकच ते सांबाळून करपाक जाय, नवे कायदे करपाक जाय. बेश्टे कोणाकय धरण भणकण उडय म्हणटा तें जायना. तें आमी जाणा कोणें कितें वायट केलां मागीर, पूण तांकां कायद्यानसून शिक्षा जाता. ते खूब फाटी कायदो बदलचो पडटा. गोंयांत म्हामार्ग रुंदीकरण, पूल, भलायकी फाटो, विमानतळ अशा वेगवेगळ्या कामां खातीर गोंयांत हजारांनी कोटी रुपया केंद्र सरकारा कडल्यान मेळ्यात आनी फुडाराकूय मेळटले अशें डिसुजा हांणी सांगले. तशेंच 63 वर्सां राज्य केल्ले काँग्रेसीन 3-3 खासदार आसतना गोंया खातीर केंद्रा कडल्यान कितले हाडले हे लोकांक सांगचे असो उलो डिसुजा हांणी मारलो. म्हणटकच सगळ्या क्षेत्रांनी काम चालू आहा. सगळ्या क्षेत्रांनी केंद्राचे पैसे गावले आमकां, जे आदी गावन आसले. गोंयांत ऑपोजिशनाचे 3 खासदार आसताले, पूण कितें गावलां तें सांगा म्हाका. ऑपोजिशन एका टायमार 3 खासदार आसले आनी आतां आमचे 3 खासदार आहा. आमच्या टायमार कितके पैसे येयले आनी तेंच्या टायमार कितके पैसे येयले तोलमोल करा आनी सांगा बाबा तेंच्यांनी इतके हाडला म्हणून आमी इतके हाडला म्हणून. विरोधी पक्ष अच्छे दिनाच्या नांवान बोवाळ घालता, मात अच्छे दिन फकत 4 वर्सां भितर येवप शक्य ना. आमच्या आजा पणजांनी रोयिल्ल्या झाडांची फळां आमी आयज खातात, तेच प्रमाण ह्या सरकारान केल्ल्या वावराची फळां फुडल्या कांय वर्सां भितर मेळटली अशें आदले कला आनी संस्कृती मंत्री दयानंद मांद्रेकार हांणी म्हळें. आमचे ऑपोजिशन फास्ट सांगता खंय आसा अच्छे दिन, खंय आसा काय म्हणटा. 4 वर्सां अच्छे दिन येवंक शकता, तुमकां खबर आसतली. एक तर आमी आज आमी आंबे खाता, बरे रुचीन खाता सगळे गोड गोड आंबे. कित्याक खाता हे आंबे काल 5 वर्सां आदी कोणी लागना. आमच्या जाणट्यांनी आज्यांनी पणज्यांनी म्हणजे 40-50-100 वर्सां आदी ही झाडां लायिल्ली आनी तेंच्यांनी त्या जाणट्यांनी ती झाडां लायिल्ली म्हणून आज तेची फळां मेळटात ती आमी खाता, आमी इन्जॉय करता. जर तेंच्यांनी लावकूच नासली तर म्हाका दिसता ते कोण सांगपाचे नासले. म्हणजे जे काम ह्या सरकारान जे काम केल्ले हा हेचो हे आहा इनपूट आहा पळय तो येतलो, फुडें येतले. फुडें एक एक गोश्ट आहा पळय ते येतले आनी खऱ्या अर्थान अच्छे दिन कितें आहा पळय हे फुडें फुडें कळटले. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकार म्हापशे.